आयज ऑगस्टाची 15 तारीख 2025 वरोस आमी कॅथलीक इग्रोज समोरता परब आसूत सायबिणीची हो आयचो दोगमा पोरगोट केलो पाप साहेब पायस 12 आणि 1950 वर्सां आनी ह्या दोगमाची शिकवण अशी आसा आपले संवसारी पयण कोबार जाले उपरांत आंकवार मारयेक कुडी ओतम्यां सयत सोर्गीच्या वैभवाक वेली. After her earthly sojourn, Mother Mary was assumed into heaven, body and soul. हो जावन आसा चवथो मिस्तेर ऑर्काचो. आमी तेच कोत्ताना तो करता. त्याच दिसाक आयज आमी दुसरी परब करता. आमच्या भारत देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस. 1947 वर्साक आमचे भारत ब्रिटीश हांच्या कोलोनियलिझमचे सुटका मेळ्ळी. गेल्ल्या 79 वर्सांक आमच्या भारताची जायती उदरगत सुदारप जाला आनी जायते जावचे उरला आनी ताचेर आमी नदर घालून अदीक सुदरावंक सगल्यांनी भार घेवंक गरज. जशें अमेरिकेच्या प्रेसिडेंटान म्हणलें, डोंट थिंक वॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू बट वॉट यू कॅन डू फॉर द कंट्री. तर आमी जणेकल्यान आमचो रोल हे देशा पासत करूंक जाय. आनी हांव निमाणे सुवातेर आय क्राय आउट इन द वर्ड्स ऑफ द ग्रेट पोएट ऑफ इंडिया Rabindranath Tagore, into that freedom my father, let my country obey.